वेलकम टू दिस प्रेस कॉन्फरन्स. सगळ्या खबर आसा की 17 सप्टेंबर टू 2 ऑक्टोबर दिस पर्टिक्युलर वीक आम्ही सेवा पखवाडाचे अंडर कार्यक्रम करीत आसा आणि हेजो हेतू क्लिनलीनेस, एनवायरमेंट, सोशल वर्क एंड प्रिपरेशन ऑफ विकसित भारत. जेन्ना आमचे मान्य प्रधानमंत्री विकसित भारत म्हणटा तेका जाय सरकार लोकां मेरेन म्हणजे सगल्यो स्किम्यो पावोवपाक, लोकांक एक्सप्लेन करून सगळें दाखोवन दिवपाक. आनी तेका लागून हेजे फुडें तुमी जाणा सरकार तुजे दारी, मागीर प्रशासन तुजे दारी, ह्यो असले कार्यक्रम घडोवन हाडलेले आसा. आनी ते दृश्टीन आतां 27 सप्टेंबर फायनली एक पब्लीक इंटरॅक्टिव्ह प्रोग्राम आसतलो. हे पब्लीक इंटरॅक्टिव्ह प्रोग्रामाक आमचे सगळे हे ऑफिसर, नोडल ऑफिसर, तशेंच आमचे स्वयंपूर्ण मित्र, तशेंच पर्यवेक्षक, हे सुपरवायझर, कशे सगळे पंचायतीन, म्युनिसिपालिटीन वयतले. लोकां कडेन एक म्हायती घेवपा, बाबा खंयची कामां जाला, खंयची जावना, खंयची कामां करपाचे, खंयच्यो स्किम्यो लोकां मेरेन पावला आनी खंयच्यो पावना, कितें अडचण येता, हे सगळे लोकां कडेन विचारपाक. आनी हे 9:30 सुमार स्टार्ट जातले आनी 10:30 सुमार आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत वर्च्युअली हे सगळे लोकां कडेन, सगळे पंचायतींनी, सगळे म्युनिसिपालिटींनी तांकां उलोवपाक एक संदी मेळटली, इंटरॅक्ट करपाक एक संदी मेळटली. आनी हेजे आदीं हो कार्यक्रम आमी केला, आमी पळयला खंय स्कीम पावना आसल्यो. इवन थोडे कडेन सॅच्युरेशन सुद्दां येयल्ले आसा कार्ड दिवन. हर घर जल, किसान क्रेडिट कार्ड, भारत नेट, हे सगळे करून म्हणजे 100% कवरेज म्हणजे लोकांक तेजो फायदो जाल्लो आसा. आनी आतां खंय गव्हर्मेंट स्कीम पावना, खंय पावपा जाय, तेका लागून हो कार्यक्रम आमी मुद्दम घडोवन हाडटा. आनी हे हांव तुमकां सगळे पॉयंटूय दितलो, कित्याक हे सेंटरा कडेनसूनय तेंची अपेक्षा आसा सगळे स्टेटींनी हे जावचे म्हणून. ते फकत गोवा स्पेसिफीक करना, ते फक्त इलेक्शन सुरती करना, इलेक्शन येवपाचे आसा ते कारणां लागून करना. इलेक्शन खूब मुखार आसा, दुसऱ्या स्टेटींनी तरी हालींच इलेक्शनां जाला, पूण आख्खे भारताक हें चलता. कित्याक जेन्ना आमी एक विकसीत भारत म्हणटा, स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा, खरे अर्थान हें जावपा जाय. आनी ते मार्गार वचपाक सरकाराकूय थोडी पावलां उचलपा पडटा. आनी ती पावलां उचलता म्हणूनच आज सरकारान म्हणजे इतलें काम ते करपाक शकला. जेन्ना डबल इंजीन म्हणटा, तुमकां खबर आसा, फंड्सूय आमकां सेंटरा कडेनसून मेळून जे आमचे प्रोजेक्ट उरता तेय फुलफील जाता. आतां एक लक्षान तुमी घेवपा जाय आनी तुमच्या लक्षानूय बीन तें आसा. आतां गेला ते 14 वर्सां चड करून ते काळात, आनी चड खास करून 10-11 वर्सां बाब नरेंद्र मोदी कंटिन्युअसली आहा तेन्नासून फूल म्हणजे डेव्हलपमेंट सगळे स्टेटींनी जाल्लो आसा. आनी हे डेव्हलपमेंट जाला म्हूण आमकां इतलो विकास आनी इतले आमचे देश फुडें वयता ते पळोवपाक मेळटा. आदीं आमकां इवन सिंपल थिंग लायक पहलगाम जाला, ते आमचो रेस्पॉन्स कितें आसतालो, ते तेंचे एम्बेसिडर हाडून तांकां समजोवपाचें, तांकां तापोवपाचें, धाडपाचें, हें आमी टॉलरेट करपाना. पूण आमी आज एक स्ट्रॉंग देश जाल्ले कारणान म्हणजे तितले आमी शक्तिशाली आसा की तांकां एक थोडेच टायमा भितर आमी दाखयलें आमचो देश खंय पावला तो. आनी हें सगळें बाब नरेंद्र मोदीच्या काळार पावल्लो आसा. आनी हें जेन्ना जाता तेन्ना देशाची शक्तीय कळटा. एक टायम असो आसलो की आमी व्हडले व्हडले देशाच्या फाटल्यान धांवताले. आज सगळे देश व्हडले आसून दी, ल्हान आसून दी, आमच्या लिडरा फाटल्यान धांवता, बाब नरेंद्र मोदीच्या फाटल्यान धांवता. कित्याक इतली प्रगती जाल्ली आसा, इतलो विकास जाल्लो आसा. आनी जे हितून हांव समजता प्रत्येक नागरिकाचो योगदान आसा. कित्याक बरें लिडरशीप आसल्यार सगळे लोकूय योगदान दिता, सगळे लोकूय सपोर्ट दिता, आनी ताका लागून देश मुखार वचत आसता. आनी ताका लागून हें जें इंटरॅक्शन जातलें
तेन्ना लोकांचोय ब्रॉडली व्यू मेळटलो आनी तेन्ना माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतना आमकांय कळटलें आमचे शॉर्टकमिंग्स खंय आसा, खंय सुदार हाडपा जाता. रिपोर्टिंग जे येतले आमचे कन्सर्न नोडल ऑफिसर म्हण नाका, स्वयंपूर्ण मित्र म्हण नाका, बाकीचे ऑफिसर म्हण नाका, तेंचो जे हे सगळे सुपरवायज करतले तेन्ना आमकांय फीडबॅक मेळटा, तेजेर एक्शन घेवपाक मेळटलें. आतां पर्यंत हांव म्हणपाक शकता की इवन नॉर्मली पॉलिटिकल पार्टी म्हणल्यार प्रत्येक इलेक्शनाक थोडे प्रॉमिसीस आसता, ते फुलफील करपाचे आसता आनी म्हाका दिसता मॅक्सिमम ऑलमोस्ट ऑल प्रॉमिसीस हॅव बीन फुलफिल्ड आनी कितें उरला ते अजुनूय देड वर्स आसा. सो तेन्ना ते करून पडे मेळटले आनी ताका लागून इम्पॉर्टंट की 27th at 9:30 हे प्रत्येक पंचायतींनी सुरू जातले हे वर्च्युअल म्हणजे लोकां मेळप आनी उलोवप आनी 10:30 सुमार आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत लोकांकूय एड्रेस करतले. हो कार्यक्रम आसा, हे खास करून तुमकां हांवें कळीत केला की मॅक्सिमम पार्टिसिपेशन जावचें म्हूण. आज पुसान सरकार तुजे दारी म्हण नाका, मागीर प्रशासन तुजे दारी म्हण नाका, बाकीचे आमचे स्वयंपूर्ण मित्र थोडे पंचायती थ्रू, तेचे भाशेन थोडे म्युनिसिपालिटी थ्रू जेन्ना लोकां कडेन गेले, हांव समजता मोर देन हाफ द पॉप्युलेशन इज ऑलरेडी कवर्ड एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम. आतां कोण उरला ते नाजाल्यार परतूय तांकां कितें आनीकूय सूचना दिवपा जाय, आनी कितें करेक्शन करचें अशें तांकां दिसता सरकारांनी. हें सगळें करपा खातीरूच 27 तारखेक हो कार्यक्रम दवरलेलो आसा. हेजी हांव मुद्दम तुमकां हांवें थोडे टॉकिंग पॉयंट्स घेतलेले, हांव ते तुमचे कडेन दितलो सो दॅट यू कॅन कवर इट व्यवस्थितपणे तुमकां कवरूय करपाक मेळटलें. सो दीस इज द प्रोग्राम वॉट इज देर. आय थिंक आय हॅव कवर्ड मोस्ट ऑफ द पॉयंट आनी आतां तुमकां कितें विचारपाचें हेजेर ते विचारा. हेजी कॉपी हांव तुमकां दितलो. सर आनी कितें आसलो तो टॅक्सी पॉलिसी सर फाटल्या दिसांनी जी येवपाची आसली तेजे अजून सद्या काय हे जाल्लें ना, सो तेजे करपाक लागून. सो टॅक्सी पॉलिसी तुकाय खबर आसा, म्हाकाय खबर आहा, ते इतले इजी न्हू आनी आमी खंयची पॉलिसी एक फोर्स करून आमी पॉलिसी करपाक सोदना. तेन्ना सुद्दां हांवें सांगिल्लें इट इज अ ड्राफ्ट पॉलिसी, इट इज ओन्ली अ ड्राफ्ट एग्रिगेटेड कशें आसचें, कशें आमी फुडें वयतले. आतां तुमकां खबर आसा हे दरम्यानान सगळे आमी व्यू घेयत आशिल्ले. आमचे कडेन कितले 3,500 डिफरंट ओपिनियन्स एंड सजेशन्स हॅव कम. वी आर स्क्रुटिनायझींग ऑल दॅट. ते एकदां स्क्रुटिनायज केले ते आमचे STA कडेन वयतले, ते आपले मागीर सजेशन दिवन सरकारा कडेन येतले आनी तेन्ना आमी व्यवस्थीतपणे कितें डिसिजन ते घेतले. एक मुखेल आहा, आमकां लोकल लोकांक, लोकल आमचे गोंयकार जे आमी म्हणटा तांकां आमकां दुखोवपा नाका. एट द सेम टायम द अदर सायड ऑफ द कॉयन आमचे ट्युरिजम सकयल वचपा जायना. आमकां जे बदनामी जायत आसा, तुमी पळयलां आसतले कितले व्हिडिओ वायरल जाता, हेंय जावपा आमी दिवपाक शकना. सो हाव टू ब्रिज द गॅप, दॅट इज अ बीग चॅलेंज. ऑल ऑफ अस आर डिस्कसिंग दॅट. आनी तुमकांय खबर आसा मान्य मुख्यमंत्र्यान सांगला आनी आपण स्वता जबाबदारी घेला. ऑल स्टेक होल्डर्स सगळे आपोवनूच आपण डिसिजन घेतलो. आमी फक्त ड्राफ्ट इन पब्लीक डोमेन घातलेलो. दॅट ड्राफ्ट इज स्टील देर इन पब्लीक डोमेन. लास्ट डेट इज ओवर. वी आर स्क्रुटिनायझींग वॉट एवर सजेशन्स. But how long it will take, sir? From so many years, its same issue is continuing. How long it will take? You know why, as you yourself are saying, so many years it is going on right from eternity. Why is it going on? It is not such a easy issue to solve, pleasing everyone. And please realize that the tourist footfall has increased. Goa has changed. There has been tremendous development. There have been more tourists descending. Almost, I think, more than almost 10 times our population sometimes. And here, jenna itle sagle tourists येता. These are all challenges. Whether it is your taxi, whether it is your public transport, whether it is your infrastructure as such, all this you have to maintain it.
तुका खबर आसतली आम्ही तरी एक 15 लाख पॉप्युलेशन आसा, आज घडी 18 लाख जाला आसतले, पण आमचे टुरिस्ट येता मोर देन 1 करोड. मागीर कशें मॅनेज करपाचें हें आमकां कशें कळ्ळें. आतां गार्बेज सुद्दां आमी मॅनेज करतात तेन्ना वी डू इट अकॉर्डिंग टू द पंचायत, वी डू इट अकॉर्डिंग टू द एरियाज, but we realize that with so much of influx of tourists also coming in, that they generate that much of more garbage in those respective areas. How you expect overnight all panchayats will rise up to the occasion and सगळेच clean करतले? So we have devised a mechanism. It has improved tremendously and हे काम व्यवस्थितपणे जातले. As soon as possible we are trying to complete that task so that Goa becomes clean and green, जे हांव सदां म्हणटा. Sir, but guys, former Deputy CM Babu Asnagar is मोर्चा आलो, especially at Mopa Airport. The rates, only within 48 hours, the rates देवोंचे बोलून लागले. Action to be taken on that increase of rates and all. What is your say on that? Are you aware about this? I am personally for lowering the rates. I have spoken to the Honorable Chief Minister as well. Don't forget that Goa government also is a stakeholder in Mopa Airport. What their justification is, these are the normal standards or standard operating procedures under which they charge. पण आमी तांकां सांगला हे दुसरे कडेन सुद्दां चलता जाल्यार हिंगा चलपाना. सो जाता तितले देंवोवपाक सरकाराची प्रयत्न आसा.